Psalm 90, स्तोत्र 90 17th verse. आणि 17वा स्वर. Let the beauty of the Lord our God be upon us, सर्वेस्पराचे बळेपण आमचेर देवन आमचेर आसूं and दी. establish thou the work of our hands upon us. आमच्या हातांचो वावर सुफोल कोर. Yea, the work of our hands establish thou it. होय, आमच्या हातांचो वावराचेर तुजो आशीर्वाद घाल. You know, my dear friends, I am filled with wonder. माझ्या इश्टानो, हांव सारकोच अजाप जाता. When this fellowship began जेन्ना हें सुरवात जाली 72 years ago, आनी 70 आनी 2 वर्सां आदीं I was a small boy. I did not understand. आनी हांव तेन्ना ल्हान आसतलें, म्हाका जाय ती सोजमीकाय नासली. I didn't know why my father had left. आनी हांव नोखो म्हज्या बापायन तें सगळें सोडलेलें. And on this day, आनी आयच्या दिसा 1935, आनी 1935 ह्या वर्सा he knelt down in a small house आनी धाकटुलेच्या घरांत ताणें दिमी मोडली. in Tana Street. आनीक तो देवा लागीं मागणें केलें. I can't understand his sacrifice. आनीक ताणें जें बलिदान केलें तें म्हाका समजूंक ना. The fourth, the baby was expected, आनी चवथें भुरगें तेन्ना जल्माक येवपाचें आसलें. and that was Francis. आनी तो जावन आसलो फ्रांसीस. And here was my father आनी हांगासर म्हजो बापूय leaving a very comfortable place, आनी एक बरी सुवात सोडून येता. obeying the call of God. जेजू क्रिस्ताचो तो उलो मारला पळय तो पाळ दिवच्याक. Did anybody assure him of a salary? कोणें तरी ताका पगार मेवतलें म्हणून म्हणलेलें काय? No. ना. Did he have any rich friends? आनी गिरेस्त आमीक आसतले काय? No. ना. But he could trust the living God. पूण जिवे देवाचेर तो पातयेतालो. And the consequence, आनी ताजो परिणाम some of us have enjoyed during these many years. आनी इतलीं वर्सां आतां आमी ताजें तें फळ आमी भोगता. It's the faith of this in this fellowship that has kept me alive. ह्या सोबेन तो जो भावार्थ आसा पळय ताणेन म्हाका आयज जिवो दवरला. And it's the prayer in this fellowship that has helped me to keep going and going from place to place. आनी ह्या सोबेंतल्यान जें तुमी मागणी केलां ताणें म्हाका जाय तो आदार दिला आनी दुसरे दुसरे सुवातेचेर हांव देवाचो वावर कोत्ता. And what a rich heritage we enjoy. आनी एक व्हडलें दायज आमी देवाचें आमकां दिलां. And so the Bible says, आनी देवाचें उतर म्हणटा establish आनीक तो तुजो हात the work of our hands. आनीक सुफोळ कोर आमच्या हातीचो सगळो वावर. You know, my dear friends, there's nothing really established. आनी खरें म्हणल्यार कांयच हिंगासर गोट केल्लें ना. They had in the last war आनीक झूज जालें तेन्ना carpet bombing. आनी ते व्हडले कार्पेट म्हणटा ते बॉम्ब त्या भशेन उडयल्ले. Thousands of bombers आनी जायते हजारांनी बॉम्ब ते बरोबर सकलाव देंवयले. going over a city, आनी एका राष्ट्राचेर carpet bombing, आनी एका bombing, बरोबर bombing, bombing, एके with बरोबर no regard for what is below. ते इतले थिंगासर बॉम्ब उडयताले थिंगा सकला कोण आसा पळय तांकां पडोन गेल्ले ना. Whole cities destroyed. आनी कितलेच थिंगासर सुवात्यो काबार जाल्यो. Everyone there burnt. सगलीं थिंगा लासोन गेलीं. My dear friends, म्हजे इश्टानो, we are talking about establish thou the works of our hands. आनी आमचे हातान आमी जें आसा केलां पळय तें सुफोळ कोर म्हूण म्हणटा. You know, in the Indian psyche, in the Indian character and mind, आनी आमचे इंडियाचे पळय ते स्वभावाचें नजर मारी you will जाल्यार see this everywhere.
आनी सगळ्याक आमी तें देखताव. Go to a village, you'll find it there. एका गांवान वचत जाल्यार तुका दिश्टी पडटा. Go to the highest circles, you'll find it there. व्हडत्या लोकांच्या मदें पसून तिंका तें दिश्टी पडटा. What is it? कितें काय तें? Nobody likes to see the other fellow getting established. आनीक दुसरो वयर सोदता पळय, सुफोट जाता पळय, तें कोणाक पळोवंक जायना. Oh, he is getting promotion. ताका प्रमोशन मेवता. Oh, he is going to buy some property. ताका आतां तो बाट बेस विकतो घेवपाचो आसा. How can I put a spoke in his wheel? आनीक ताज्या टायराक हांव कसो पंक्चर करतलो? What kind of mind? I don't know. कसलें मन तेंचें हांव नोको. I have seen it all through my life. म्हज्या आख्या जिवितान असलें नदर मारलेली आसा. A crooked, एक वांकडें, devil inspired सैतानान बुलबोत केला पळय तसलें, mind. तसलें मन. You know, my friends, म्हज्या इश्टानो, God will establish His righteousness in you and me. आनी देव तुजे आनी म्हजे भितर ताचें प्रामाणीकपण बांदून हाडटलो. Now that is most extraordinary. आनी तें एकदम सोबीत जावन आसा. If you turn to Matthew, आनी मातयेच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारीत 6th जाल्यार chapter, आनी 6वें आवेस्वराचेर, actually I wanted to begin here. आनीक म्हाका हांगासून सुरवात करूंक जाय आसलोली. Matthew 6th chapter आनी मातयेचें 6वो आवेस्वर and verse 60. आनीक 16वी वोड. Take you thought for raiment. आनी नेशनाचे विशीं तुमकां कितें Consider the दिसता? lilies of the field, शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटा तेजेर how चिंतून they grow. तीं कशीं They वाडटात. toil not, neither do they spin. तीं कोश करिना, तीं सुतावी Yet I करिना. say to you तर हांव तुमकां that सांगता, even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. सोलोमोन लेगून सगळे आपल्या दोबाज्यान तातलें एक सारको नासलोंक नासलो. You know, somebody tried to estimate the money, the gold that was put into Solomon's temple, the first temple. आनी कोण एक हिशोब करूंक वयतालो, सोलोमोनाचें तें पयलें मंदिरान कितलें काय म्हणून दुडू थिंगा घातलोले. It came to a fabulous sum. आनी ताजो हिशोब गेलो जाल्यार तो एकदम व्हडतो जावन आसा. And really, at that time, he was practically the wealthiest. आनी खरेंच म्हणल्यार त्या वेळाचेर तो एकदम गिरेस्त जावन आसलो. But पूण the Lord Jesus said, जेजू म्हणटा, look at the lilies. आनीक ते फुलांचेर नदर मार. You know, my dear friends, म्हज्या इश्टानो, is this artificial flowers? They look like artificial flowers to me. You know, तुमी जाणा, even in the room where I work हांव खंय रावता पळय त्या सुवातेर पसून and pray, आनी हांव मागणें करता थंयसर, oh, I see flowers. म्हाका बरीं सोबीत फुलां दिसतात. Natural flowers out of a natural plant. खोरीं फुलां Indoor flower. आनीक झाडांक जाता पळय तीं खोरीं भितर दवरता पळय तसलीं फुलां. Of course, we are not very diligent to do such things here. आनी आमी जाणा, आमी तसलें हिंगासर तें करूंक पावना. But पूण when I look at the various lilies and their shades and colors and the beautiful stripes, आनी जेन्ना शेतांचेर हांव ती फुलांचेर नजर मारता पळय तेंचे कलर आनी तेंचो सगळें I सोबीत stop and take a good look. हांव रावता आनी ताचेर बरी नजर I मारता. really enjoy them. म्हाका बरें आनंद मेवता. And Jesus says आनी जेजू म्हणटा, that Solomon, with all his regal clothing, was not to be compared. आनी सोलोमोन पळय ताच्या व्हडल्या धोब्याच्यान न्हेसता पळय ताका पासून चोर करूंक जायना. Solomon, in all his glory, सोलोमोन ताच्या आख्या त्या व्हडल्या was धोब्याच्यान not arrayed like one of these. तो पासून न्हेसोंक ना, ह्या फुलांक न्हेसोन दिला त्या See, that भाशेन. is the beauty of the divine architect. आनी तें जावन आसा सोबीतपण आमच्या देवान कितें बांदून हाडटा पळय ताचें.
And He works on you. आणि तो तुजेर पासून वावर कोत्ता. Don't tell me my skin is brown, skin is black. आणि माझी कात काळी आणि गोरी अशें तूं सांगो नाकाय. Say I become an old man आणि आतां हांव जाणटो जाला and wrinkles are coming, आनी सगल्यो मिरयो पडल्या, teeth are falling. दांतूय पडटा. No, my friend. ना The म्हज्या इश्टानो. architect, the heavenly architect is still working on you आणि सर्गींचो वावर करपी अजून तुजेर तो वावर करीत आसा to make you more beautiful तुका आनीक सोबीत करूंक. than any clothier can make you in this world. आनीक ह्या संवसाराचें न्हेसोण तुका करचें ना पळय ताचेकीन बरो सोबीत तो तुका कोत्ता. No beautician can make you more beautiful. आनी खंयचें ब्युटिशन पासून तुका तितलें सोबीत करचें ना. Now we have gone on to the next stage. आतां आमी दुसऱ्याच्या पावलेर पावल मारल्या. Establish. आनीक सुफोळ कोर. You know, is such power, such love, तसलो मोग, तसली ती पदवी. is it going to continue? आनी तें सदांच चलतलें Is काय? it going to be established? आनी तें सुफोळ जायत काय? If you turn to the 9th chapter of Isaiah, आयजायाच्या 9व्या अवेस्वराच्या नजर what मारीत do you जाल्यार see in the 7th verse? आनी 7वे वडीर आमी कितें पळयता? The book of Isaiah, if you don't have a Bible, please buy one. आनीक बायबल ना जाल्यार तुमी एक तुमचो बायबल घेयात. Here, Isaiah writing 700 years आनी 700 before Christ was born, वर्सां आदीं क्रिस्त जल्माच्या आदीं 7th verse, आनीक 7वी वोड of the increase of his government ताची राजवडगीची सगल्याक and पावतली peace, there shall be no end. आनी ताचे शांतेक That's मीठ it. मेर आसची ना. There shall be no end. आनीक थिंगासो मीठ मेर आसची ना. There will be an end to the Indian Republic. आनी इंडियन रिपब्लिकाचो एक दीस शेवट जातलो. I don't know when, हांव नको केन्ना but पूण history shows पूण इतिहास दाखयता that nations rise and nations die. देश वयर सोदतले आनी देश सकला पडटले. Empires rise and empires vanish. जायत्यो राजवडगी वयर चडटल्यो आनी जायत्यो राजवडी सकला पडटल्यो. जाल्यार There is one kingdom जन एक राजवडगी आसा which will never end. ती केन्नाच शेवट जावचो ना. So the kingdom of which we are talking, आनी जे राजवडगीचे आमी उलयतात पळय ते there is an eternal kingdom. आनीक ते शासनीक जावन आसा. And it does refer to आनीक हें आमकां दाखोवन दिता of the increase of his government and peace there shall be no end. ताजी राजवडगीक सगल्याक पावतली आनी ताका शेवट जावचो Upon ना. the throne of David and upon his kingdom to order it तो दाविदाचे सिंहासनाचेर बसोन आमचे सगळ्यांचे राज and to चलयतलो. establish it with judgment and justice. आनीक तो प्रमाणीकपणान आनीक ताजी राज शापतलो. Even forever. नितीन तो सगल्याक कोत्तलो. The zeal of the Lord of God of hosts will do this. आनीक सर्वस्पराचे तें भितर तें कोत्तलो. What kind of kingdom? कसलें राजवडगी? Judgment and justice. आनी नितीन आनी प्रमाणीकपणान. My dear friends, we can weep for what is taking place in what are called the places of judgment आमी रडोंक येतात कितें चलता पळय and तें पळोवन. justice. आनी जंय नितीपंत जावंक जाय आसतलें आनीक नितीवंत आनीक बरें जावंक जाय थिंगासर आमी पळयत जाल्यार आमकां रडोंक येता. Money is ruling there, थिंगासोर दुडू रास कोत्ता. not justice. थिंगा नीत थिंगासोर आसना. The history of India bears record to this. आनी आमचो देशाचो इतिहास थिंगासोर दाखयता. What a history कसलो काय आमचो of इतिहास. oppression, आनी सकला उडयला तसलो. of greed. आनीक आशा आसा My थंय. dear friends, म्हज्या इश्टानो in 1838, आनीक 1838 the island of Jamaica, which was full of slaves, आनी जमैकाचे slavery, you know,
जमैकाचे पळय ते हे जुंय आसलें पळय थिंगा सोर जायते गुलाम आसलोले. It was ceded to the British by the Spaniards, Spain, in 1670. आनीक 1617 हे तेन्ना ब्रिटीशकारांक स्पेनाच्या लोकांक विकून दिल्लें. पूण you know, it was full of slaves. आनी तेन्ना थिंगा जायते गुलाम आसले. And when people heard of this in England, आनी जेन्ना इंग्लंडाक लोकांनी आयकलें, oh, the conscience of England had been stirred already by slavery. आनीक तांचे कुशियेंस हे गुलामपण आयकोन तांचे भितर कितें तरी जाल्लें. And one of those converted men in Parliament, William Wilberforce, आनीक ताचे भितर बदल जाल्लो पळय तो विलियम विल्बरफोर्स म्हणटा तो. all through his life he labored to bring the emancipation of the slaves. आनीक ताणें आख्खें आपलें जें जिवीत सारलें हें गुलामपणाचें कायदे He बंद was करच्या. almost on his deathbed towards the end of his life. आनी तो मोरोंक पावलो सारको शेवट जालो पळय तेन्ना. Listen, my dear friend, म्हज्या इश्टानो तुमी आयकात. on that night of July 31st, जुलायाच्या 31 ह्या दिसा त्या रातीक all the slaves in that island gathered. आनीक सगळे ते गुलाम थिंगासर एकठांय जाले. At the midnight hour, आनीक मोदयान त्या रातीक slavery was going to be abolished. आनीक गुलामपण काबार जावपाचें आसलें. So these slaves, आनी ह्या सगळे they गुलामांनी made a big coffin. आनी ताणें एक व्हडलो काशांव तयार केलो. And what did they do? आनी ताणें कितें केलें? All the torture instruments, shackles, तांकां त्रास दिताले पळय ते सगळे हत्यारां, तीं सगळीं हत्यारां आसलीं with which their backs were torn. आनीक तांचे फाटीचेर ते हत्यारां उजार कोत्ताले पळय तीं हत्यारां. And all the instruments of torture were put into that coffin. आनी ते सगळीं हत्यारां चाबूक पळय तांकां त्रास कोत्ताले पळय ते काशवान घातले. And they dug a big hole आनी ते like a व्हडलो grave, एक थिंगासोर फोंड काडलो and they buried this. आनी ते सगळें तेंच्यांनी पुळ्ळें. And all of them were on their knees. आनी सगळे थिंगासोर आपले दिमीर आयले. And when the clock began to strike, आनीक जेन्ना ते वेळ आयलो मध्य रातीचो, one of these godly missionaries from England, आनी देवबिरांतीचो इंग्लंडाचो एकलो मिसांवचो मनीस he said, ताणें म्हणलें, the monster is dying. आनीक तो जिगाण आतां The मोत्ता. monster is dying. तो जिगाण थिंगासोर मोत्ता. And when the final stroke of the clock struck 12, आनीक 12 जाता त्या वेळाचेर the monster is dead. आनीक तो जिगाण तो काबार जालो, मेलो. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, the slaves were free. आनीक सगळे गुलाम आतां आजाद जाले. Will that clock ever strike for India? आनीक तसलें ती वेळ आमचे इंडिया पासत येतलो काय? They're talking about dealing with untouchability. आनी जायते फावटी हात लावंक जायना पळय तसली मनशांचे ते उलयतात. Still, आयज पर्यंत will that clock never strike for India? केन्ना तरी वेळ येतलो काय आमचे इंडियेचो असलो? No. ना, I am afraid म्हाका भिरांत आसा. not until this slavery under idols, आनीक जे मुर्तींचे आमी गुलाम जाल्यात, slavery under caste, आनीक जातीचे गुलाम जाल्यात, slavery under sin, आनी पातकाचे गुलाम जाल्ल्या, not until it is taken away, हे abolished. सगळें काडल्या बगोर तें जावचें ना. Who can do it?
कोणान तें करूंक जाता Only the Lord Jesus can do it. फकत सोमिया जेजू क्रिस्तान तें करूं येता That is why he said, तेका लागोन तो म्हणटा go into all the world and preach this good news. सगल्याक वसात आनी हे बरी खबर ती स्पुरगोट करात Liberate the captives. आनी बंदखोणीन आसा पळय तांकां सुटका दियात Declare the opening of the prison door. आनी जे बंदखोणीन आसात पळय तांकां उक्ते करात Every young man knows how he struggled. आनी दर एक तरणाटो ताजे कोश्ट तो वळखता I think many girls are struggling very much today. आनी आयज जायतीं चेडवां पासून कोश्टान आसात Struggling against their inner emotion. आनी तांचे भितरली भावनान तीं झुजतात You see, sometimes the hormonal changes inflame people with lust. आनी तांचे भितर चेडवांचे तेन्ना पळय तें बदलता पळय तेन्ना And then the pornographic which is everywhere, कुडीचें वणपण येतात आनी ते नश्टेपण आसा of which सगळ्याक the television is so full, आनी टेलिव्हिजनाचेर पासून ते दिश्टी पडटा and modern society is so full. आनी आमचो आयचो समाज तितून ते भरलेलो आसा And what are the emotions that are coming out? आनी कसली भावना थिंगासून उत्पन्न I जाता can't control my body. म्हाजे कुडीचेर म्हाका आनी कबूल ना How can I be a righteous man? आनी हांव कसो प्रामाणीक मनीस जातलो Who will deliver me from the body of this death? आनी ह्या मरणाच्या कुडींतल्यान कोण म्हाका सलवार करतलो My dear people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो there is the Savior who died for you on the cross. एक सोडवोंडार तुज्या पासत कुर्साचेर He मेला gives you that freedom. तो तुका ती सुटका दितलो You know, I suffered. हांव पासून I कश्टान गेला suffered that slavery. आनी हांव त्या बंदखोणीन आसलोलो The lusts of the eye, the lusts of the flesh. आनी कुडीचे ते दादोसकायन Oh, दोळ्यांचे I suffered. हांव तितूंतल्यान गेला But where did I find freedom? पूण म्हाका सुटका खंय मेवली काय I went to Jesus. हांव जेजूशी गेलो I went to the cross of Jesus. जेजूच्या खुर्साशी हांव गेलो There he took your sin and your nature थंयसर ताणें तुजो सोयम आनी तुजें तें पातोक गेला to set upon his sinless body आनी आपल्याचे पातोक आसले पळय ते कुडी ताणें घेतलें to set you free. तुका सुटका दिवच्याक So, जाल्यार when we come to Isaiah 54 आनी इजायस पुस्तकाचे 50 आनी 4 अवेस्वराचेर नजर मारी जाल्यार and the 14th verse, आनी 14 अवेस्वर what does it say? आनी थिंगा कितें म्हणटा It says, थिंगा अशें म्हणटा in righteousness नितीवणपणाचें shalt thou be established. आनीक तुजें बांदपण आसतलें Thou shalt be far from oppression. आनीक तुमी ते कोश्टांतल्यान पयस आसतले Those inner fightings will cease. आनी भितरलें झूज आसा ते बंद जातलें Some people think, आनी सगळे लोक चिंता oh, if I get married, I'll be free from all this. काजार जाय जाल्यार ते काबार जातले No, my dear friend, ना म्हजे इश्टाणो not at all. तें केन्ना घडचें ना A harlot heart is a harlot heart. आनी पोसडपणाचें जें काळीज आसा तें सदांच उत्तर कशें Only at the cross of Jesus you will be free. आनीक खुर्साशी जेजू क्रिस्ताची तुका सुटका मेवतली An adulterous heart is an adulterous heart. एक पोसडपणाचें काळीज ते पोसडपणाचें काळीज You may marry the most beautiful girl in the whole world, आनीक सोबीत चेडवांशी पासून तुका जर जायत जाल्यार but पूण that will not free you. तें तुका सुटका दिवचें ना That freedom, that deliverance comes only at the Savior's cross. आनी ती सुटका फकत सुटका दिता जेजू क्रिस्ताची खुर्साशी Lord, सोम्या won't you establish your righteousness in me? आनी तुजें तें प्रमाणीकपण म्हजे भितर तूं Am I बांदून never going to have pure thought? आनीक शुद्ध चिंतना म्हज्या जिवितान आसची ना काय
Oh, the tragedy today. आनीक हें जावन आसा Even दुखेस्त. little children are being corrupted. आनी धाकटी भुरगीं पासून तांचे आयज मौन पिडार केला. Parents, आवय बापायनी please, I beg you, हांव तुमचे लागीं विनंती कोत्ता. don't corrupt your little children तुमची सुपुल्ली भुरग्यांक विबाड खोरी नाका. in your own house. तुमच्याच घरांनी. Let them not see sights which they will never forget. आनीक तेंच्यांनी असलीं चित्रां पळोवची न्हू जी केन्ना विसरना पळय तसलीं. Father, बापूय you have no right to set before your sons and daughters आनी तुज्या भुरग्यांच्या मुखार तशें दवरी नाकाय. sights of promiscuity. आनीक वायट आसा पळय तसलीं चित्रां तिंगा सुद्दां दाखोवं नाकाय. To destroy the innocence of your children. आनीक सुपुल्लेपण तूं काबार कोत्ताय. Yes, वय that is the tragedy today. आनी हेंच जावन आसा दुखेस्ताय. Today, our children are being corrupted in our very house. आनी आमची भुरगीं आयज बिबाड जातात आमच्याच घरांनी. Why? कित्याक? No purity in the mother, no purity in the father. आवयचे भितर शुद्धता ना, बापायचे भितर शुद्धता ना म्हूण. But what does God say? पूण देव कितें म्हणटा? You will be established in righteousness आनीक तूं प्रामाणीकपणान सुफोल जातलो. and be far from oppression. आनीक सगळे तसले त्रासांतल्यान पयस जातलोय. You will not fear, तूं कोणाचे तूं भिरांताची and you'll ना. be far from terror, आनीक भिरांतींतल्यान तूं पयस and आसतलोय. it shall not come near you. आनी वायट तुजे लागीं येवचें ना. This is the guarantee of God. आनी ही गॅरंटी देव आमकां दिता. When fear is banished, आनी जेन्ना भिरांत काबार जाता you become 100-fold your person today. आनी तूं 100% तूंच कसो खरो आसा पळय तो तूं जाताय मनीस. When fear is gone, जेन्ना ती भिरांत गेली पळय तेन्ना what does God say? देव कितें म्हणटा? Fear shall not come near you. Thou shalt not fear, आनीक थिंगासो दुसरें भिरांत तुजे लागीं कांय येवचें ना. for it shall be far, shall not come near you. आनी हांव गोड थिंगा तुजे लागीं येवचें ना. So, my dear friends, जाल्यार म्हजे इश्टानो, how beautiful is our Savior, कितलो सोबीत आमचो सोडवणदार. who died for my sins and तो your म्हज्या sins, मरणा पासत जो म्हज्या पातकां to give पासत us आनी मरणा this पासत मेलो. enduring freedom and beauty. आमकां हे सासणीक खुशालकाय आनी सोबीतपण दिवच्या खातीर.